आज आमी एमरजन्सी बेजीचेर एक कंप्लेंट म्हणल्यार कंप्लेंट येयल्ली आमकां, ते बेजी एमरजन्सी बेजीचेर आमी इन्स्पेक्शन काडलें. कितें म्हणल्यार मेन म्हणल्यार एक व्हडलो इशू म्हणल्यार तुमकां खबर आसतलो, इवन एसेंब्लीन सुद्दां उलयलें, सीएमान सुद्दां ऑर्डर दिल्ली आहा, जे हिल कटिंग चलता, हिल कटिंगाचेर हे जे इशू चालू आहा आनी तुमकां खबर आसा वायनाड जे इशू जाल्ले ते बेजीचेर हे जे कंप्लेंट येयले आमकांय मेजर इशू येयले हिल कटिंगाचे कंप्लेंट. तेका लागून आमी सडनली मिन्स ताका नोटीस धाडल्या, पार्टी तर एक पार्टी तर येवंकूच ना, दुसऱ्या पार्टी जे कोणें विकलेले पळय तो गरीब ते पळय तो आमचे फुडें रडटालो. ते कंप्लेन अशें की सगळें हिल कटिंग करता आनी ताका इल्लिगली घर विकलेले. तेजेर आमी आमचे पंचायत सायडीचे वॉर्ड मेंबराक घेवन आमी हांगा इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले. आतां जायते जे लिगली जे बसता ते आनी जायते डिपार्टमेंटाक आमी आमचे लेटर फॉरवर्ड करतलो. जे जे इल्लिगलिटी तेजेर उलयल्ले आनी जे चलता गांवान, सपोज तुमकां सपोज आतां वायनाडचें सिट्युएशन हिंगा जालें जाल्यार तुमकां खबर लोक कितलेशे लोक सकयल रावता, ते सगळे माती व्हांवन सकयल वयतले आनी लोक बाकी ब्लेम कोणाचेर येतले, पंचायतीचेर. सो that's why आमकां हें इन्स्पेक्शन करचें पडलें. ऑन एमरजन्सी बेजीस आमी इन्स्पेक्शन काडलें. बाकीचे डॉक्युमेंटेशन पेपर वर्क जे करपाचें आमी सर्टन डिपार्टमेंटाक आमी आमच्या सायडीच्यान आमी फ्रॉम पंचायत सायडीच्यान आमी लेटर करपाचें. आनी बाकी आनी आनी कंप्लेंट्स येयल्ली की तेजे इल्लिगल शॉप्सां आसा, तुज्या नारायण दत्ता नायक म्हणटा तेगे इल्लिगल शॉप्सां हिंगा तेजेरूय आमी इन्स्पेक्शन काडपाची. प्लस हावज नंबर्स भरपूर आमचे म्हाका दिसता 10-12 हावज नंबर घेतले आमकां पंचायतीचे, तेजेर सुद्दां आमकां इन्स्पेक्शन करता. आनी लिगली जे जाता तेजेर कितें लोकांक त्रास केल्ले, लोकांक त्रास जाल्ले नाका आमकां. कितें तो जे हिशोबान लोकांक गांवच्या लोकांक त्रास करता पळय ते हिशोबान आमकांय आतां तेंचे कारवाय घेवचे पडटले, तेका चॅक करचें जे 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 तेणी इल्लिगलिटी केल्ले आहा ते सगळें आमकांय काडचें पडलें. कित्याक हें तर टोटल इल्लिगल करता. गरीब तांकां विचारलें ते सांगता की आपल्या कडेन 9 लाखान आपूण रिणान इंट्रस्टान पयशे काडून 9 लाखान डॉक्युमेंट ना कांय ना आनी हावज नंबर दिला भलते खंयचे तेका दिल्ल्या. तेका लागून आमी सारकें तेका वेरिफिकेशन करतना जे जे कितें कितें इल्लिगल केल्ल्या तेजेर आमी एक्शन घेता पंचायत सायडीच्यान. We are always there to help for the people of village. लोकांक लागून आमी पंचायत बॉडी आसा आनी पंचायत लोकांक लागून लोकांक त्रास जाले नाका, तेका लागून इमिजिएट बेसीचेर आमी हें इन्स्पेक्शन केल्लें regarding the hill cutting matter. गेले 2 वर्सां पयलीं 2020 सालान हांवें हांगासर कंप्लेन दिलो हें खंटा म्हणून, हे दोंगर खंटा म्हणून. सो व्हेरी ग्रेव जो इन्सिडंट आसा तो हो आसा. तेज्या उपरांत जालें कितें, हांगासर जेन्ना येयलो तेन्ना हांवें पयलें हांगा घर बांदलेलें आसा. पयलो जर कोणाक धपको बसतलो ही लोक व्हांवन वयतले, दोंगर देंवलो जाल्यार सकयल देंवपाची परिस्थिती आसा. दुसरें हें जें सगळें घडलां हितूर खुबशे फ्रॉड आसा आनी मिसरिप्रेजेंटेशन आसा. आतां फ्रॉड कोणी केला, नारायण दत्ता नायक. आतां ते पार्टीनूच सांगलां आमकां नारायण दत्ता नायक हेणी हो जागो फोटोन विकला म्हणून. कारण हो जागो तांकां विकलेलो ना, पेपर केले दुसऱ्या जाग्याचे दुसरे कडले आनी विकला आनी तांकां जागो दाखयला तो हो. ते लोक अनपड, तांकां कांय कळना, सो तांकां हांगासर हें दिलां रावपाक दिलां. आतां तो सांगता आपूण येयल्या उपरांत घर बांदलां अशें ही पार्टी सांगता, पण हांगा जें घर बांदलां ते NOC आनी MOU केल्लो आसा नारायण दत्ता नायक आनी हेच्या वांगडा हिरप्पा वांगडा. ते अशें दाखोवन दिता पेपर की घर मुणकारियल घराचो एक पार्ट विकला म्हणून, आनी पंचायतीन पळयनासतना ताका तेन्ना नंबर आनी कितें ते दिल्ले आसा. आतां तो नंबर तेन्ना दिला काय दुसरो नंबर हांगा लायला ही संशोधनाची बाब जावन आसा. आतां गव्हर्मेंट आनी TCP minister, chief मिनिस्टरूय हे सगळे जाण खूब सिरियसली ह्या इशूचेर उलयतात. एसेंब्लीनी हेजेर बोवाळ जालो, पण जेन्ना हांगासर इतले कंप्लेन जाता तेन्ना TCP डिपार्टमेंटूय थंड आसा आनी पणजे TCP department ओगी बसलेलें आसा. तेंच्या फाटल्यान 10 फावटी मारच्यो पडटा. वास्को TCPन तीच गत चल्ल्या. PDA कांय एक्शन घेयना अजून, मामलेदार कांय एक्शन घेयना. हे सगळ्यो ऑथॉरिटीज आहा, डेप्युटी कलेक्टर, कलेक्टर ह्यो ऑथॉरिटी हें खंडला तेका हें करपाक बंद करपाक. मार्च 24 ह्या वर्सा हांवें हांगासर एक कंप्लेन दिल्लो तेन्ना खणप चालू आसलें. JCB हांगा सायडीर आसलो, तो एटॅच करिनासतना पुलीस येयले आनी पुलीस गेले, बंद केले कामांनी. हें खंयचो न्याय चल्ला? तुमी एविडन्स जर गायब पुलिसूच करपाक मदत करता, आमी कोणा कडेन भोंवपाचें? ते म्हणटा तुमी दाखया खंडाना, खंडाना धरून दाखया. आनी खंडाना तुका दाखयलें, आनी ते खंडाना दाखयलें आसतना मशिनरी हांगा आसली ते सोडून गेले. जे टोटली रॉंग चल्लां, चूक चल्लां. कारण चूक कित्याक चल्लां आनी हेच्या बाबतीन अशें कितें घडलें हें जेन्ना हांवें विचार केलो आनी सगळ्याक म्हायती काडली जाल्यार डिपार्टमेंटान एट एन युनानिमिटी कितें सांगता ते हें करिनात, आपलें नांव सांगू नाका म्हणटा. ते म्हणटात तो मनीस नारायण दत्ता नायक जो आसा तो म्हणटा डायरेक्ट आमचेर कंप्लेन, बारीक बारीक चुको धरता, आमचेर कंप्लेन घालता आनी आमकां टॉर्चर करता. आनी ह्या टॉर्चराक म्हणल्यार कोण झक मारूं म्हणून आमी म्हणटा वाट सोदतात. हे सिरियस मामलो आसा, हो सिरियस मामलो. म्हाका अशें दिसता की तो सगळ्या डिपार्टमेंटांनी हें चलयलां तेणी. तो आपूण इतलो शुद्ध आनी इतलो सरळ मनीस म्हणून दाखयता की आपूण कसल्याच भानगडींनी ना अशें दाखोवंक शकता. पूण सगळ्यान मोठी जर भानगड पळयत जाल्यार तो करता. हांगासर सांकवाळे एरियेन तो प्रत्येकाचेर व्हिडियोज घालता, पूण फायनली एक्शन कांय आसना तेची. तो प्रत्येकाचेर कंप्लेन करता, फायनली तो एक्सटॉर्शन करता अशें म्हाका दिसपाक लागला. आतां हो म्हाजो हें की तो अशें घालून घालून. दुसरी गोश्ट, ओके, सकयल तुमी वयर सरतना रायटाक एक शॉप आसा टोटली इलिगल, ते एका दिसान दिला तेका परमिशन. हावस टॅक्स जो त्या शॉपाक दिला तो एका दिसान दिला, तो कसो कितें मेळटा? आमकां म्हयन्या म्हयने लागता. आनी होच मनीस बॉम्ब मारता एके राती भितर दिला तांकां तरी, राती भितर एका सकाळी एप्लिकेशन घालून सांज मेरेन परमिशनां मेळटात इलिगल स्ट्रक्चराक. हें इलिगलिटी न्हू. ह्यो सगळ्यो गोश्टी गृहीत धरून म्हाका दिसता सरकारान हेचेर सारको विचार करपाची गरज आसा. सरकारान असल्या मनशाक खंय ना खंय तरी लगाम ओडचीच पडटली. तो सरकाराक दोशी धरता, तो सरकाराक गाळी मारता, चीफ मिनिस्टराचेर नाका जाल्लें उलयता, TCB मिनिस्टरांचेर, तो प्रत्येक मिनिस्टरांचेर उलयता जशें आपूण दूद का धुला. तो सगळ्यान घाणीन बरबटलेलो मनीस, तो सगळ्यांचेर कंप्लेन करता. तेणी सारको रावपाक जाय जाल्यार ताका रिस्पेक्ट मेळटलो, ना जाल्यार ताका हेच्या पेक्षा आनी खूब कितें मेळपाचें आसा. आनी हो एकूच कंप्लेन न्हू, खूब कितें घडलेलें सगळें भायर काडटले आमी. तो लोकांचे कोणूय कितें ताका म्हटलें तेच्या भावा भयणांचेर आवय बापायचेर कंप्लेन करपाक लागता. हेच्या प्रत्येक भावान इलिगलिटी केल्ली आसा. अथंय फुडें 288/1 हितूर दर्याच्या भितर लायनीन बांदूंक दिल्ले आसा. ते गरीब सगळे लोक त्रासान, ते गरीब लोक जेका तेणी प्लॉट्स विकल्या, घरां बांदल्या, ते सगळे लोक त्रासान पडलेले आसा. आपल्या भावाचें घर एके कडल्यान काडून दुसरे कडेन बांदला आनी हावस टॅक्स पयलींचो लायला. हे इलिगलिटी न्हू. हे लोक सोदून गेल्यार मेळचे ना, आतां आमकां मेळ्ळें आसा, फुडें आमी दखल घेतले, आमी तेचेर विचार करतलेच. आनी भावांक तेचें कळोन न्ही की हें तांकां लागून न्हू, पूण हो अशें करता नालायकपणां, ही नालायकपणां भायर काडची पडटली आनी सरकार दरबारी आमी हाचेर न्याय मागतले. दुसरी गोश्ट, सरकारान सिरियसली हेचेर घेवचें. फुडल्या 15 दिसान जर जायना जाल्यार आमकां हायकोर्टान वयचें पडटलें, हें सरकारान लक्षांत दवरचें. आनी हांव वयतलो. घर बांधला कितें कशे तरेन तुमकां हें फसयला? नहीं, वो नारायण बोला मेरा जगह है, हमको बेच रहा है. मैं बोल के मेरे को हम लोग को दिलाया, मैं 9 लाख से जगह लिया हुआ और हाउस नंबर दिया है और लाइट का परमिशन दिया है, नल का परमिशन दिया है. मैं बन के अभी रह रहे 5 साल हो गया. अभी आप आगे का थोड़ा मेहरबान करके थोड़ा मदद करो. बांधने को मिल रहा है अभी घर आपको? हाँ, घर बांधने को मिल रहा है? नहीं सर, अभी पंचायत ने परमिशन दिया तो मेरे को बांधने को मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा. अभी ये हिल कटिंग में प्रॉब्लम हो रहा है? हिल कटिंग में प्रॉब्लम, पंचायत परमिशन नहीं दे रहा अभी. वो लोग पंचायत मेरे को परमिशन कैसा भी दिया तो हम लोग घर घर बना सकते हैं. अभी 5 साल से मैं इधर रह रहा हूँ. आपको क्या बोल के जगह दिया था? जहाँ बोल के ये बोला मेरा जगह है तुम ले लो बोल के मेरे को दिखाया. मैं और हेडकोर्ट के पास जाके मैं पेपर भी बना के दिया. कौन दिया तेरे को जगह? नारायण साहब ने दिया. अभी पंचायत क्या बोल रहे हैं? पंचायत बोल रहे हैं वो सब हाउस नंबर गलत है ऐसा बोल रहे हो. इलीगल है? इलीगल है. अकेले को दिया क्या और किसको दिया? नहीं, मेरे अकेले को दिया है. कितना लाख दिया आपसे? मैंने 9 लाख दिया है. कितना स्क्वायर मीटर है? मेरा 150 मीटर दिया, 150 मीटर लिया मैं. अभी ये मट्टी बिट्टी आपके घर में नहीं आ रहा है? नहीं सर, मैं साइड पे है, मेरे को नहीं आ रहा है. अभी लूज है, वो लूज हो गया ना, वो लूज है बोल के नीचे आ रहा है. ये मेरे मैं बनाया वो घर नंबर हा आणि तुमच्याकडे कंप्लेन येयला कितें तुमकां खबर आहा हेच्या बद्दल तुमी कितें सांगूंक सोदता? आयज आमी एमर्जन्सी बेजार हिंगा आयला की फाटल्यान भरपूर पळय हिल कटिंग जाला म्हूण आनी फुडें लोकांक त्रास जावपा नाका म्हूण हिल कटिंग समज वयर कोसळोन येयलें जाल्यार सकयल आख्खी गांवची म्हणल्यार पळय 10-15 घरां आसाय, ती घरां काबार जातली जशें वायट नायट जाला ते भशेन. सो आमकां नाका तशें जावपा लागून सो आमी ताका लागून इन्स्पेक्शन केलां. इन्स्पेक्शन करून तेजे आमी आतां रिपोर्ट कितें आसा आमी तो कन्सर्न डिपार्टमेंटाक धाडटले की तेजे कितें कारवाई जावची म्हूण. ते आमी मागता डिपार्टमेंटा लागून तेजी बरी कारवाई जावची म्हूण. सध्या कितें परिस्थिती आतां? माती बीन पळोवल्या ती माती तुमी चोयलो जाता हिंगसर आख्खी माती पळय थिंगा भरल्या, सगळ्या भरल्या. मातसो बरो पावस बीन जोडलो जाल्यार आख्खी घरान लोक काबार जातली घरान. तुमी मातशें चोवचें कितें आसा.